मोगाल म्हज्या भाव भयणीनो, आयज आमकां खबर आसा आख्या संवसारान आयज इंटरनॅशनल विमेन्स डे आमी मनयता. ह्या पासत आमचे हिंगा इगोजेन कोण विमेन आसात तांचे पासत आमी ह्या मिसान परीत तुमचे पासत आमी मागता. तशेंच तुमच्या घराब्यान जे ओस्तोऱ्यो आसात तांचे पासत आमी मागता. अकॉर्डिंग टू द चर्च म्हाज्या हिसपान 90% ऑफ द टायम विमेन आनी मॅन आर इक्वल. आमी सगळे एक विमेन आनी मॅन. जरी तर आमी इक्वल ना म्हणल्यार विमेन आर समटायम मोर युनीक, दे आर स्पेशल देन मॅन. ओके, जेजूच्या टायमार जेजू विमेनाक जायतो ही कन्सिडर देम व्हेरी प्रेशियस. तांकां प्रेशियस तेंचे बरोबर तो वेळ साधतालो. त्या वेळार एक दोन शास्त्री कय इतले ओस्तोरे जेजूशी दुसऱ्या हेचेशी येवंक जायनासले, पूण जेजू मॅरी आनी माताच्या घरान वयतालो, तांचे बरोबर वेळ साधतालो. जेन्ना ओस्तोरी आपणाचे चेड्याचे मरण ओ कितेंय इंटेन्शन घालताले, जेजू प्रयत्न करतालो जायते फावटी बिफोर दे टेल तांचे ती कितें इंटेन्शन आहा ते तो पुरे करतालो. आनी आमच्या घराब्यांनी आमी पळोवंक गेल्यार दुसरे रोल्स विमेन प्ले. जावं एक धाकटे चेडूं, जावं एक यूथ, जावं बायल, जावं भयण, जावं आवय, जावं लायक मदर इन लॉ or sister in law, दुसरे रोल एक ओस्तोरे खेळटा. आनी आमी पळोवंक गेल्यार जायते आमचे दादले आयज जिते आसात ओ बरे आसात, इट इज बिकॉज ऑफ द विमेन. ते तांचे जेवणाचे पळयतात, तांचे वखदाचे पळयतात, तांकां सदांच कितें बरें आहा ते प्रयत्न करतात की ते करतात. आयचे शुभ वर्तमानांनी आमी पळोवंक गेल्यार ती आवय आपणाचें जायना, आपणाक तूं बसय म्हणना. जे इंटेन्शन तेचे कितें ती मागतात दॅट मे बी रॉंग, बट फॉर द आपणाच्या भुरग्यांचे कितें बरें आहा ती ते पळयता. ते तांकां जेजूशी वयता आनी ताका सांगता तूं म्हाका आपणाच्या भुरग्याक रायट आनी लेफ्टार बसय, उजव्या आनी दाव्याचेर बसय. मारयेच्या जिवितान आमी पळोवंक गेल्यार जेजूची पयली मिलाग म्हणल्यार वेडिंग फीस्ट एट केना. सुमार 30 वर्सां जेजू मारये बरोबर आसलो, पूण मारयेन केन्ना आपल्या पासत कितें मिलाग करून रावंक ना. पयली मिरेकल तेची दुसऱ्या पासत जावनी. ओस्तोरे जायते फावटी दुसऱ्या पासत घराब्यान जे लोक आहात दुसऱ्या पासत ती वावुरतात. आनी आयज एक स्पेशल वेळ तांचे पासत मागो, तांकां आर्गां दिवप. दुसरे वस्त म्हणल्यार म्हाका दिसता की जेजू वॉज ट्रेन्ड बाय अ वुमन. बिफोर जीजस वॉज बॉर्न इन द वूम, मॅरी कन्सिव्ड जीजस इन द मायंड. जेजू मारयेन वय मुतले आनी जेजू ताच्या मनान जल्मलो आनी मागीर ताच्या भुमान जल्मलो. जेजूचे जायते ट्रेनींग मारयेन दिले, एक ओस्तोरेन दिले. आनी आमी पळोवंक गेल्यार जेच्या जल्माच्या टायमार, त्याचे पयले मिलागाच्या वेळार, जावं जेजू जेन्ना एक आपणाचे देवाचे उतर परगतालो, बरें करतालो, मारिया तेचे बरोबर आसली एक डिसायपल भाशेन. आनी जेजू जेन्ना मोता बसून मारिया तेचे बरोबर आसली. आमी पळोवंक गेल्यार जायते ओस्तोरे आमच्या जिवितान एक मुखेल दे प्ले अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. आनी आयज आमी देवाक दिनवासुया. पोप फ्रांसीस हो बरें सांगता, तो सदां सांगता वायलन्स अगेन्स्ट विमेन इज वायलन्स अगेन्स्ट गॉड. जरी तर आमी ओस्तोरेक वायट करीत म्हणल्यार आमी देवाक वायट करता. आनी तो फुडें म्हणटा विमेन मेक द वर्ल्ड ब्युटिफूल, दे मेक द वर्ल्ड अलायव. ओस्तोरे एक संसार, एक घोराबो बरें करता, ते एक घोराबो जिवो करता, नाजाल्यार ते फकत एक घर भाशेन उरता. तर आयज आमी स्पेशली जाणा जावया की विमेन आर इक्वल टू मॅन अँड समटायम्स दे आर मोर युनीक देन मॅन. दुसरी गोष्ट म्हणल्यार विमेन आर ट्रेन, दे ट्रेन मॅन, दे आर देर, दे हेल्प पर्सन्स. लायक आमच्या भुरग्यांक बा जायतो वेळ ओस्तोरे पळयतात. वो ते जायते फावटी भायर आसतात वो कामाक आसतात, बट दे ट्रेन. आयज तेंचे पासत मागुया. आनी तिसरें म्हणल्यार म्हाका दिसता इगोजेन आमकां सांगूंक सोदता की ओस्तोरे हॅज अ ग्रेट पोटेन्शियल. विमेन हॅव अ ग्रेट पोटेन्शियल. आमी जायते विमेन पळयल्यार ओस्तोरे पळयल्यार बायबलान, एक म्हणल्यार मरियम ती मोजिसाक सांबाळटा. देबोरा ती एक जज भाशेन
आपणाच्या लोकां पासत झगडटा. आमी जाणा रूथ आनी नियोमीची काणी. रूथ म्हणटा आपणाचे सासूमायक, ती म्हणटा जी जंयसर तूं वयताय थिंगा आपूण वयतलें. तुजें घर म्हणल्यार म्हजें घर. ती आपणाचे कमी चिंतून दुसऱ्यांचे सुबेज चिंता. आनी आमी जाणा मारयेची काणी. तशेंच प्रिसिला आनी अकिला जेन्ना इग्रोज जाली तेन्ना हे लोकांनी, हे ओस्टोऱ्यांनी इगोजेक जायतो आपल्याचो सापोर्ट दिलो, जावं रोजारान, जावं आपणाचो वेर काडून. आनी तेच आमी पळयता, जंय ते आमचे व्हॉलेंटियर वा की आमी पळोवंक गेल्यार जायते ओस्टोरे आमकां आमचे इगोजेन, जावं कॅटिकीज, जावं म्युजिकान, जावं दुसरे वस्तूंनी आमकां हेल्प करतात. तो आयज देवाक आमी दिनवासुया ह्या ओस्टोऱ्यां पासत आमच्या घराब्यान वो आमच्या कामाच्या जाग्यार आमकां मेळटा. हांव जायत्या लोकांक अशें सांगता, ओस्टोऱ्यांक आमकां खबर ना देव तुमकां कितें इसादतलो तेन्ना तुमी जेजूक मेळटले. पूण दादल्यांक फकत एकूच क्वेश्चन तो इसादता. तो म्हणटा जोरी तो तुमचे इफ द विमेन इन युअर फॅमिली आर हॅपी, इफ द विमेन हू आर देर अराउंड यू आर हॅपी, यू विल गो टू हेवन. जोरी तो तुमच्या घराब्यांनी ओस्टोऱ्यो व तुमच्या कामाच्या जाग्यार ओस्टोऱ्यो आसात, त्यो खुशाल आसात, तितलेच देव पळयतलो. आनी कांय दिसाचो ना तुमी कितें बरें केलें, कितें वायट केलें. तुमच्या घराब्यान आनी तुमच्या मोदेकात ज्यो ओस्टोऱ्यो आसात ते खुशाल आसात जाल्यार तुमकां सर्गींचें राज मेळटलें. आमेन.